बरें हुंयसून स्टार्ट करूया 4 3 2 and 1 बर्थडे बॉय सरपंच बाब एंटनी तेजी गोरकार नांव काणा सरपंच पिटान सगळीं आमची तियात्रीस आनी बेतालबतीची भाव भयणानो खूब खुशालकायेचो दीस कित्याक हो म्युजिकल शो जावन आसा तेजे बद्याचो परंपरा आनी इतली नोकेत्रां सांगता क्रिसमसाचे नोकेत्रां जे भाशेन नोकेत्रां अ स्टार हॅज 5 ends. A square has 4 ends. All stars on his cake, see. A triangle has 3 ends. A line has 2 ends. But a circle has no end. And is circle, je amka, sogle betalbati gaunch lokan. A circle has no end because it is a circle of love. Je badminton game bashen, you serve well, you return well, the game begins with love all. We all love Anthony, so we have come here today to celebrate this great day of his life. May God bless him and give him the strength and grace to continue working for the good of the Betalbati people. I wish him all the very best. We are all come to enjoy this great musical show, so I just wish him all the very best and his family too. सगळ्यांक म्हजे मोगाचे जाणटी तशी नेणटी हे म्युजिकल शोक मुगे उल्याक तुमी हिंगा येताय पयले सातेक हांव पयले देव आर्गां दिता जे म्हजे बरोबर देव नासलो जाल्यार हांव हाजे जाग्यार आसचो नासलो जायते फावटी वयर सरून वयर वचून कितले पावसाक पोत्तून सकयल येयला कित्याक तुमी म्हाका सगळ्यांनी म्हजे जाणटेल्यांनी म्हज्या नेणटेल्यांनी सदांच म्हाका प्रेरान तुमी दवरता आनी म्हज्या चड उपकार म्हजे फादर एड्रियनाचो तेजो उपकार म्हज्यान इसरूंक जायना आयज देखून तेणें म्हजे पासत जायते इगोर्जेन मागले हांव तेजो सदांच उपकारी आनी हांव मागता लोकां कडेन जे हांव केन्ना खंय चुकता थिंगा तुमी म्हाका बोगसणे म्हाका दिचे आनी के म्हजे सगळे स्टेजीचेर म्हजे बरी कांतारीस आनी म्हजे बरे म्हजे इश्ट म्हजो बरो मोगाचो इश्ट ज्योती आर्यल सदांच म्हजे सांगात आसता कितें जालें म्हाका सदांच म्हणटा एंटनी टेंशन घेनाका पयशे आसल्यार कितें करपा जाता पूण तूं संवसारान ना जाल्यार आमी कोणाक कितें सांगतले कितें आसल्यार आमी तुका सांगताय अशें करून एक एडवायस दिता म्हाका म्हजो भाव ज्योती आर्यल आनी हांव मागता म्हाका सदांच तुमी तुमच्या प्रेरान दवरचो आनीक देवान म्हाका येत्या वर्साक तो दवरीत हो पोत्तून शो तितले म्हजेर माचेर म्हजे भयणे आनी भाव आहाय ते तांकां घेवन हो पोत्तून हांव शो करतलो आनीक सदांच तुमच्या बराबर हांव रावतलो हें सांगून देव बरें कर म्हणटा देव बरें करूं बाब एंटनी एंटनीचे फ्रेंड एडवोकेट मारिया पावन सोलेले आसा मागता माचेर येवंक एडवोकेट मारिया आनी तेच भाशेन हांव चुकलो म्हजे भाव
आमचे मुजगुकार सदांच मुजे बराबर आतां 5-6 वर्सां जाले मुजे बराबर आहा आनी जे पाकलो तर पाकल्यान तर म्हाका म्हणलें आपण येना म्हूण हांव हांव म्हणटा ताका हांव शो बंद करता म्हूण तो म्हणटा तुगे शो बंद करनाका आपण हूंय आहा थिंगा तो शो बंद करता आनी तुजे बराबर येता आमगे मुजगुकारांक सगळ्यांक काड जातान मुजे आहाय तांकां काड जातान म्हणजे हांव तांकां देव बरें कर म्हणटा. आयज हांगासर 2 जाणांचो सत्कार जावचो आसलो. तो म्हणल्यार सर मार्कुस डिसोजा आनी दुसरो आमचो गांवचो बाब तुमी सगळीं ताका वळखतात बाब जोकी फालेरो. तर जोकी फालेरो जेन्ना आयज हांगासर कंपेर करतालो येजमानपण चलयतालो तर ताची ड्युटी ह्या वेळार हांव करता हांगासर. तर आतां आमी ताचो सत्कार करुया पूण त्या आदी हांव तुमकां ताची वळख करून दितां. एक्चुअली ही नीड्स नो इंट्रोडक्शन. ताका सगोड आमी वळखतात पूण ताचे टॅलंटा वयर हांव थोडें तुमकां सांगूंक सोदतां. तर बाब जोकी फालेरो हाचें पुरें आनी खरें नांव म्हटल्यार पेरेग्रिनो तिबुर्सियो जोकी फ्रांसिस्को ब्रागांजा फालेरो अलियास जोकी फालेरो. तो डॉक्टर कामिलो लुईस फालेरो आनी तेवदोलिना ब्रागांजा हांच्या एकवटाक आगोस्ताचे 11वेर जल्माक आयलो. सद्याक तो आग्नेल पॉलिटेक्निक वेर्ना हांगा काम करता. 8 ते 10 वर्गांतल्या भुरग्यांक अभ्यास शिकोवंक आदार करता. फिरगोस गवळीक सोबेचो वांगडी 30 आनी 5 वर्सां देव संदेशकार कसो वावुरला आनी वावरीत आसा. फाब्रिकेचो एटॉर्नी म्हूण 3 वर्सां वावर पळयला. फाटल्या 4 दशकांक समाजीक वावर बेतालबाती कोमुनिदादीचो एटॉर्नी आसलो. बेतालबाती स्पोर्टिंग क्लबाचो 10 वर्सां सेक्रेटार आसलो. 11 वर्सां सेंट एंटनी हाय स्कूल माजोर्डा हातून PTA संघटनेचो अध्यक्ष म्हूण वावर केला. फाटल्या 20 वर्सांक सेंट जूड्स हाय स्कूल बेतालबाती हाच्या एक्स स्टुडंट्स एसोसिएशनाचो अध्यक्ष. बेतालबाती विलेज डेव्हलपमेंट कमिटी VDCचो अध्यक्ष. ताचो माचेर वावर म्हटल्यार सुमार 150 अंकी नाटकुली बरोवन माचेर सादर केल्यात. सुमार 90 कार्नावालाच्यो पार्टी बरोवन सादर केल्यात. 22 तियात्र बरोवन मागचेर दिग्दर्शल्यात. तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार मोजी वाड पासून तियात्रान जोकी फालेरोच्या तियात्रान जाल्ली. ताच्या तियात्रानूच हांव आयज तुमकां तियात्रांनी दिसता जाल्यार जोकी फालेरोक लागून कारण म्हजी वाड जाल्या ताच्या तियात्रा वरवीं. 11 नॉन स्टॉप ड्रामा बरोवन माचेर दाखयल्यात. सुमार 300 कांतारां घोडल्यांत. नेमाळ्याचेर लेख आनी कविता बरोवन उजवाडाक आयल्यात. आनी ताणें पुस्तकां बरयल्यांत ती एपोरी. ताची 5 पुस्तकां उजवाडाक आयल्यांत. ती जावन आसात काळीज आवयचे. हाचे 7 एक अंकी नाटकुली आसात. जमनी वेळे फेळ ह्या बुकार 5 पार्ट्यो आसात. तुमी सुदरोंक जाय ह्या बुकार नॉन स्टॉप ड्रामा ह्या ड्रामान हांवेनूय भाग घेतलोलो. गोंयकारांचे दुश्ट परिणाम हो एक तियात्र रुपान आसा. देव हो देंवचार होवूय एक तियात्र जावन आसा. कोंकणी भास बोरपावळींतल्यान उचल्या पावंड्यार दवरपी आनी 5 पुस्तकां उजवाडाक हाडपी न्हूय आनी कोण पूण तो जावन आसा बाब जोकी फालेरो. सगळ्यांनी ताका ताळयो दिवच्यो. तर आतां
बाब जोकी फालेरचो सत्कार आमचो आईच्या दिसाचो बर्थडे बॉय आमचो सरपंच बाब एंटनी फेर्नांडीस हाच्या हातांतल्यान सगळ्यांनी बाब जोकी फालेराक ताळयो मारच्यो. थँक्यू तुमकां सगळ्यांक. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.